अरे बऱ्या टिप्स विधी फादा तेंगा तुम्ही प्लेयर तो प्लेयर तो सांगता कितें सरासा तुझ्या आयची गेम कशी लागली तुका फादर तूं फुटबॉल खेळतीस तूं फुटबॉल आणि तुझें कशें करता मॅनेज कशें करता फुटबॉल
एक मैदानार खेळपाची एक आमची उमेद आनी तेच परी एक पाद्री जावन आसा जेन्ना सगल्यो म्हज्या जबाबदारी घेवन हांव म्हजे पुरावे कोत्ता आनी ज्या मैदानार भुरगे खेळटात ताका म्हाका शाबासकी दिवंक एक उमेद भोगता। तेच परी ह्या आयच्या दिसाक हे आमचे तरणाटे खेळल्यात जावं दी मांडप स्पोर्टिंग क्लब आनी तशेंच पॅराशूट ऑफ लुवे हे बरे खेळल्यात आनी तशेंच तातूंतल्या भुरग्या घोड्या कामाक वयता आसतले थोडे घोड्या ते आनी दुसरे कडेन खेळता आसतले पूण जेन्ना ते ग्रावंडार खेळटा तेन्ना आपले प्रोफेशन सोडून फुटबॉलाक ते उमेद दिता। तेच परी जेन्ना आमी पाद्री फुटबॉलूय खेळटा तेन्ना आमी आमचे मीस सेलेब्रेट करतात, मागणे करतात आनी भुरग्यां सगळे जावन आमचेच मते आमी फुटबॉल खेळटात। ही जावन आसा एक उमेद आनी इट्स लायक फुटबॉलाची एक आमकां चड आवड येता। फादर तुका कितें दिसता फुटबॉल खेळूंक कसली क्वॉलिटी आसूंक जाय फुटबॉल बरो प्लेयराक? फुटबॉल खेळटलो म्हणल्यार एक बरो प्लेयराक पयले सुवातेर ताका डिसिप्लीन आसूंक जाय, दुसरे सुवातेर ताका टीम स्पिरीट आसूंक जाय आनी तिसरे सुवातेर ताका कमिटमेंट आसूंक जाय। जेन्ना एक प्लेयर जातलो तेन्ना जरी तर ताका टीम स्पिरीट ना तेन्ना प्लेयर जावंक जायना, जावन ती ताका एक कमिटमेंट आसूंक जाय, डिसिप्लीन आसूंक जाय आनी मैदानार खेळटना आपलें सगळें मन दान घेवन ताणें खेळूंक जाय आनी तशेंच ताणें बरी प्रॅक्टीस करूंक जाय। वाराडी इश्टान ही ट्रॉफी केल्या आमच्या मातोरा नेट मारगांव, सो वाराडी इश्टाक लोकांक मेसेज कितें दिता? वावरेडे इश्टाची ही जावन आसा दुसऱ्या वर्साचें काप 2026 पयली आसली 2025। म्हाका उमेद भोगता हे उलोवपाक कित्याक वावराडेचो इश्ट आमी धाकटुले आसतना वाचताले, जावं दी आमच्या घराब्यान सबस्क्रिप्शन येतालें आनी जावं दी जेन्ना आमी पाद्रीपण शिंकताले खंयसर आमी वेताले थंयसर वाराडेच्या इश्टाचें आमकां सबस्क्रिप्शन मेळतालें, आमी तें वाचताले। आतां 9 आनी 9 वर्सां 92 इयर्स वर्सां भरलीं आनी 93 इयर्स चलो आसात आनी वाराडेचे इश्ट आमी वाचता, जायते आमकां ताचेर म्हायती मेळटा आनी म्हजें एक दुसऱ्यांक शिकवण दिवची म्हणल्यार सांगचें म्हणल्यार वाराड्याचो इश्ट आमी चडसो सबस्क्रायब करूंक जाय, कित्याक हांव जाणा जेन्ना पाद्रीपण हांव शिंकतालो तेन्ना आमी केन्ना आमकां वाराड्याचो इश्ट त्या सुमनाक घेतलो काय म्हणून आमी पळयताले, कित्याक ताचें डेली सुमनाचें रिफ्लेक्शन येतालें देवाचें, उतराचे सजमणी येताले आनी दुसरे खबरो येताले, आमी दुसऱ्या गांवांत शिंकताले तेन्ना आमकां वाराड्याच्या इश्टाचो आमी उपेग करताले आनी आजून पर्यंत जायतो लोक वाचता आनी अदिकूय वाचूंक आनी सबस्क्रायब करूंक हांव लोकां लागीं मागता। 25 तारखेर फायनल आजी, सो लोकांक कितें सांगूंक सोदता तूं? 25 तारखेर ह्या म्हयन्याच्या जानेवारी 25 ती फायनल वाराड्याच्या इश्टाची। पयल्या सुवातेर हांव शाबासकी दिता जोकी फेर्नांडीस हो मुखार सरता आनी ते वाराड्याच्या इश्टाची जायती वावर करून तो फुडें व्हरूंक वावरता। तेच परी बातोरा स्पोर्ट्स क्लब आसा तांकांय हांव शाबासकी दिता, मारगांव स्पोर्ट्स क्लब आसा तांकांय हांव शाबासकी दिता आनी तशेंच ह्या ग्रावंडार ह्या मैदानार ह्या गांवांत जायत्यो टिमी खेळ्ळ्यात। आतां 25 तारखेर कोण फायनलाक वयतलो तो म्हज्यान सांगूंक जायना, पूण मागता सगळे आमच्या कोणाक आवड आसा, लायक आसा फुटबॉल पळोवपाची, आमी म्हणटात फुटबॉल जावन आसा गोंयकाराच्या रगतानूच आनी लोक येतलो म्हणून आमी खुशीच जाता आनी त्या दिसाक जरी तर कोणाक सबस्क्रायब बी करूंक जाय जाल्यार तांच्यांनी वावराड्याच्या इश्टाचें सबस्क्रिप्शन करूंक येता आनी ह्या वावरा खातीर जावं ती मिडिया आमचे हांगासर आमकां एम्बुलन्स बरें दिल्लें आसा आनी आजूय एम्बुलन्स आसले, जायतो वार ह्या दोनूय क्लब करतात, तशें वाराड्याचो इश्ट आमचे पिलार फादर आसा तेय वार करता। सगळ्यांक हांव आमंत्रण दिता 25 तारखेर हांगासर येवन हे फायनल पळोवंक। देव बरें करूं फादर।